सर आता तुमचं म्हाका दिसता फर्स्ट राउंड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लेलो आसा. नेक्स्ट राउंड केन्नाच्यान आसा आनी काल काँग्रेसान फॉर्म भरला तेन्ना म्हटलं की आम्ही अजूनही त्यांच्या पुढे वयतले आघाडी घेतले असे म्हणून म्हटलं. प्रत्येकाने उमेद दाखोवंकूच जाय न्ही. म्हणजे मतां जास्त मतां हाडपाक अशें तरेचे ते उलोवचे पडटा. पण ते आमी उलयना. जे कितें वस्तू आसा तेच आमी उलयता. मतां घेवप हें प्रत्येकाचें काम. इलेक्शनाचे हें उरलेलेच न्ही. आणि जो कोण लोकांक पसंत आसतलो ते लोक वोट दितले. वांगडा डिबेट करपाक रेडी आसा म्हणून रमाकांत कलब परत उलयत असतात. ताका कितें उत्तर दिता? विकासाच्या बाबतीत पहिली गोष्ट 1999 तो ताजे आनी म्हजी फायट जाली. ताजे तो म्हणटा 18 म्हयन्याची आपली कारकिर्दी आपणे त्या त्या लोकांक सांगनी. लोकांक तुवें जर लोक जर पसंत जाता तुका तेन्ना ते जिखून दितले अशें हरयचे नाशिल्ले. पण तो विशय डिस्कशनाचो विशय थंय सोंपता. 99च्या रिजल्टा नंतर डिस्कशनाचो विशय सोंपता. तेजे नंतर तूं राजकारणांत खंयच ना. आनी कसलो डिस्कस करतलो तूं? डिस्कस करतलो तो विशय आहा तो परत हांव उलयना रिपीट करना. आनी म्हापसा अर्बनचो तो सब्जेक्ट खूब जाग्यार येता तेचेर तुमचें कितें आहा? न्ही लोकांचे पयशे मेळूंक जाय. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खरोखर प्रत्येकान आत्मचिंतन करूंक जाय. हें कोणामुळे हे सगळे इतिहास घडला आनी ताका लागून थंय आत्मचिंतन केले शिवाय किंवा खंय तरी ताचेर विचार केले शिवाय आनी ताचें सोल्युशन काडले शिवाय लोक जाणान कोण हाजो कारणीभूत आहा जो मेन प्रमुख व्यक्ती आहा तोच हें आसता. तोच हें आसता. ताचेर सगळें आसता. ताचेर सगळी जबाबदारी आसा. तो जबाबदार आसता अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून ताणें तें प्रायशीत घेवचें आनी बेगीन लोकांचें आनी रिजनल पार्टी रिव्होल्युशनरी गोवन्स बी आनी थोडे आहा न्हू ते सुद्दां खूब आरोप करीत आसता विकासाच्या नांवार. तेचेर कितें सर? जे पार्टी खंय तरी अजून 10 वर्सांची जावना इतले ल्हान आसा ताणें विकासाचे गप्प करच्यो न्हय. काम करचें आनी मागीर गप्प करचें.